This is my routine visit to hear the grievances at the grassroots level. Several problems which have to be solved automatically come to the fore. And I have two counselors with me, Kritesh Gaonkar and also Rajan Faldesai. And all our other workers, and we have our officers also from the water supply as well as electricity, Vittal and Bende. Important is there was a water problem in this area. We had only a 80 dia pipeline. We have replaced it with a new water pipeline, which is 150 dia, which simply means they will be able to get more than double the quantity of water where they had asked for more water. आता उदो सगळे कडे प्रॉब्लेम हा हाँ येल तेन्ना 3.5 वर्षा पयली म्हाका याद आहा सारखे उदोच नासताले आज चडशे सगळे कडेन आमी हो प्रॉब्लेम सॉल्व केला नवीन आमी लायन घातला आनी असेंब्लीनूय झगडीं करून तुमकां खबर आसा आज आख्खे मुरमुगांव 15 MLD अनट्रिटेड वॉटर इंडस्ट्री जेन्ना ते दिता प्रेशर ईज जाला आनी आख्खे मुरमुगांव तालुका हेजो फायदो पडला तेजो एफेक्ट आमकांय मेळ्ळा दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएंसी पूण आमी तेजेर रावना आमी न्यू पायपलायनूय बसोवन घेयला ताका लागून सगळे कडेन एक सोंपेपण मेळटा तेच बरोबर हांव वाडे लेका कडेन आतां आशिल्लो जें काम जावपाचें आसा 12.40 crore ब्युटिफिकेशन ऑफ वाडेम लेक आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ ड्रेनेज सिस्टम लायक द एस्टेयर्स उदो जे दर्याचे हाय टायड आसा तेन्ना भितर येता आनी मागीर भायर वयता तेजेर कितें जाता ऑटोमॅटीक क्लिनलीनसूय जातालें कचरो बारीक बारीक कितें आसा तें धुवन वयतालें आज तें जायना सगळें चोक जाल्लें आसा बंद जाल्लें आसा हें आमी आतां चालू करपाक केलां आनी ताका लागून जीसुडाचे अंडर आमी 12.5 crore सुमार मोडटा हें काम डिसेंबरान फावंडेशन स्टोन घालून सुरवात जातलो ह्या कामाचो तेच बरोबर आमी ड्रेनेजेचेंय पयलां खूंय पोल बँड जाला तेंय पयलां नवीन पोल आमी घालता खूंय लायटींग करपाक जाय तिंगा फिक्स्चरूय आमी घालता हे भाशेन बारीक वस्तू सुद्दां आमचे नदरे आयला ते आमी घेतलेले आसा आतां हिंगाच हे वायरां परत परत वारो येयलो म्हणटच झाडां लागता लायट वयता लोकांचे जे आमी म्हणटा फ्रीज आसून दी बाकीचे इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस आसून दी लोकांचे हिंगा जळलेले आसा आतांच डिपार्टमेंटान सांगलां की ते 2-3 स्पॅनान ते इन्सुलेटेड केबल घालता सो हेंय प्रॉब्लेम सॉल्व जालें ताबडतोब सॉल्व जालें हे भाशेन बारीक गोश्ट सुद्दां आमी सॉल्व करपाक प्रयत्न करता.